सर प्लीज म्हाका मातशें हेल्प करची। हांव गरीब आसा, म्हाजी मागणी आसा। तो तांकां जो लॉस जाल्लो आसा तांकां भरपाई दिवची डिझास्टर मॅनेजमेंटा अंडर। वास्को न्यू वाडे वाठारांत एका घराक उजो पेटून घर जळून खाक। सुदैवान घरांत त्या वेळार कोण नाशिल्ल्यान जिवीत हानी जाली ना। मात पुराय घर जळिल्ल्यान अदमासे 2.5 ते 4 लाखांचे नुकसान जाल्ल्याची म्हायती मुखार येता। घराक उजो लागिल्ल्यान शेजाऱ्यांनी रोखडेच अग्निशामक दळ तशेंच वीज खात्याक कळीत केल्ले। मात रस्त्यार गाडयो पार्क केल्ल्यो आशिल्ल्यान वाट काडून येता म्हणसर अग्निशामक दलाक मातसो वेळ लागलो, पूण तांणी हो उजो पालायलो। ह्याच संबंधान उलयतना घरातल्या सदस्यांनी आपली परिस्थिती गरीब आशिल्ल्यान आमकां मदत करची म्हण उलो मारिल्लो। त्याच उल्याक पावून मुरगांव नगरपालिकेचे कावन्सिलर सुदेश भोसले हांणी ह्या फॅमिलीक स्वताच्या पदरचे 10,000 रुपया दिले। तशेंच स्थायिक आमदार, येरादारी मंत्री तशेंच मुखेलमंत्र्यांनी खंय तरी ह्या घराब्याक मदत करची म्हण तांणी आवाहन केलां। सर प्लीज म्हाका मातशें हेल्प करची। हांव गरीब आसा, ही म्हाजी मागणी आसा। आतां दिसता पळय हो जो तेंच्या घरान उजो लावलो काल आनी 6:30 सुमार असो आनी पूर्ण घर लासून गेले हेंचे। आनी काल हांगसर पळोवपा गेल्यार सगळे आमचे लोक आसा सायडींतले, जितले शेजारी आसा हांगसरले वाड्यावयले लोक आसा तेंच्यांनी हेल्प केलो म्हणून बरें जालें। टायमली कितें आसा की हांगसरले आमचे चेडूं आसा शेजारी नेबर तेंचें नांव कितें, तेणी ऑलरेडी इंटिमेट केलें हांकां फायर सर्विसीक हाका आनी टायमली हांगसर पावली फायर ब्रिगेड आनी सगळे फायर टेंडर बीन पावले। पूण एकूच कितें हांगसर जेन्ना येता आसतना जे आमचे नॅरो रोड आसा तितून आनी पार्किंग केल्ल्या कारणान हांगसर फायर ब्रिगेड येताली पळय ती टेंडर येतालो पळय तो पावपाक हांगसर मातसो उशीर जालो। पूण म्हाका दिसता तेंच्यांनी दिल्ली बिचोलकार तेंच्यांनी बरें काम केल्लें आसा। फायर ब्रिगेड घेवन येयले ते तशेंच कशे भाशेन आनी आमचे जे लोक आसा हांगसरले भुरगे आसा तेंच्यांनी बरे प्रयत्न केले की गाडयो आसा रस्त्याचेर पार्क करता त्यो काडल्यो। म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा लोकांक कितें अशें जे रस्त्यार पार्क करता गाडयो पळय त्यो पार्क करपाचें न्हू, कित्याक अशें जेन्ना एमर्जन्सी कितें जाता फायर ब्रिगेड जाता घराक उजो लागता आनी कितें एमर्जन्सी कोणी सीक पडटा एम्बुलन्स बीन येता त्या टायमार अशें जे खंयचे एमर्जन्सी कॅज्युअलिटी व्हरपाक प्रॉब्लेम जाता लोकांनी तशें करपाचें न्हू। कित्याक आमी कोणाक ब्लेम करना, लोकांनी घरां वाडलेलीं आसा सगळें वाडलेलें आसा, पूण रस्त्यार गाडयो पार्क करप हें मातशें चुकीचें। जेन्ना अशें एमर्जन्सी घडटा पळय तेन्ना अशें जें जाता पळय तेन्ना खरेंच तें अशी कॅज्युअलिटी जाता, कॅज्युअलिटी आसता पळय त्या टायमार अशें फायर टेंडर जावं एम्बुलन्स पावपाक टायम लागता। काल देवाच्या सुदैवान कांयच हांगसर जावना, लोकांचे तेंचें नशीब बरें आसलेलें, लोकांक कोणाक कॅज्युअलिटी जावना। आनी फाटीं आमी पळयता नानक नगर हांगसर 5 बायक सकाळीं 3 जळयल्यो तेन्ना आमी धांवलेले थंयसर, थंयसर लोक येयले तेंच्यांनी पालयले तेन्ना फायर ब्रिगेड सुद्दां पावपाक ते टायम लागली। हेजो अर्थ कितें लोक खंयसर पार्क करता गाडयो तेंच्यांनी पार्क करचें न्ही ही म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा। आनी तशेंच आतां तेंच्यांनी जे मामलादार ऑफिसांतल्यान तलाटी सर्कल इन्स्पेक्टर येयलेले हनुमंत मांद्रेकर तेंच्यांनी हांगा एस्टिमेट केल्लो आसा 2,90,000 कितें केल्लो आसा एस्टिमेट। आनी सेकेंड थिंग जे फायर ब्रिगेडान दाखयला 4 लाख दाखयला लॉस दाखयला आसा। म्हाका तरी पूण हांव गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट करता, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतची रिक्वेस्ट करता, तशेंच आमचे स्थानीक आमचे एमएलए आसा माविन गुदिन्हो जे आमचे मिनिस्टर आसा हांगसरले ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तांकां जो लॉस जाल्लो आसा तांकां भरपाई दिवची डिझास्टर मॅनेजमेंटा अंडर। आनी जे तेंचे खरें तेंची परिस्थिती बिकट आसा आनी हांव रिक्वेस्ट करता गोवोरमेंटाक आनी एकदां कितें तांकां ती नुकसान भरपाई दिवची।